सोदता तुका खुशालपणान सोदता तुका सगळेच कोडेन सोदता तुका संकोश्टांनी सोदता तुका हुस्क्या कोतीन सोदता तुका खुशालपणान सोदता तुका सगळेच कोडेन सोदता तुका दिसाक वातोड उदेताना काळजांतले हे उदक सोदता आयच्या दिसाक जेजून पोसून तुका दोनया ते भेटयता संकोश्टांनी सोदता तुका हुस्क्या कोतीन सोदता तुका खुशालपणान सोदता तुका सगळेच कोडेन सोदता तुका बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवी आसूं तुमचे सवे आसूं. अपुरबायेच्या बाबा भयणानो हे मिसाचे भेटेक आमी सुरवात दिताना एकसोत आमी परगोटलां की आमच्या सगळ्या जिवितांत आमी सोम्याक सोदता. आमकां देव जाय आमच्या कश्टांत आमच्या दुखांत आमच्या वादोळमळांत आमकां सदांच देवाचे काकलुतीची देवाच्या मोगाची देवाचे कृपेची आमकां गरज. तर आज करीत भाशेन ही गरज ओळखून घेवन की देव आमचे बरोबर आसा. देव आमच्या वादोळमळांत आमच्या सुखांत दुखांत आमचे पिडेंत देव आमकां घोटाय दिता हें सोत ओळखून घेवन अदीक आमी भावार्थ आमच्या देवाचेर थिरावूंक ह्या मिसांत आमकां कृपा मागुया. आनी घोडे जाय थोडे फावटी आमच्या जिविताच्या वादोळमळांत देव न्हिदला कसो आमकां दिसला. आमी बेजूड जाल्या देव आमचे बरोबर ना अशें घोडे आमकां थोडे फावटी गमून येता. आनी असल्या वेळार घोडे आमी खोंतवल्या आमी घोडे देवाचेर शीण केला. दूख धरून असल्या पातकांचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासोत घेवन सदांच सांकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बाप्पा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाचे एकलेच पुता सुम्या देवाचे शेळी तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. आमच्यो गरजो मागणे दिनवास आमी देवा मुखार हाडुया. आमची वादोड मोडां आमचे कोश दूख
आमच्या जिवितांतल्यो आडकोड्यो ह्या मिसाचे भेटेंतल्यान ते आमी बापाक बाबार्थान उबारुया. आमची मागणी हे पिडेंत कश्टवतल्या भावां भयणां खातीर आनी हे पिडेक लागून वेगवेगळ्या आडकोडींक सांपडलेल्या खातीर मागुया. हे पिडेक लागून जी आमची भावां भयणां सोंपून गेल्ल्यान जांच्या उद्देशीं कुटुंबांनी दूख आयलां तांकां सर्गीचें सूख मागता आसतना सोंपलोल्यांक ह्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक तोच जेजू तांकां गोठाय बुजवण जावं म्हूण मागुया. तशेंच आज आपलो वाडदीस समोरुमतल्या पासतूय हो लग्नाचें वरस मनयतल्या खातीर मागुया. जाणें आपणा खातीर माग म्हणून विनंती केल्या तांकां तांचोय उगडास करून तांकांय बापाशी उबारुया. देवा आमच्या बापा, सांगा तुज्या मोगान तूं तीर करताय, तांच्या जिविताच्या सर्व घोडीतांनी तूंच तांच्या बऱ्याक वावुरताय. तर सदांच चड आनी चड मानान आनीक मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनीक राजवट चलयता सासनाच्या ससनांक. आमेन. जॉबाच्या पुस्तका वेले वाचप. वादोल मोडानसून सोर्वेस्परान जॉबाक सोबाब दिलो. कुसव्यांतलो सोमदीर जोड जोड भायर सरलो तेन्ना ताका हांवें कुपांनी गुटलायलो आनी कालोकाच्या फाळ्यांनी रेवडायलो तेन्ना हांवें ताका शिमो घाल्यो. आनी दारवणटे आनी आडांबे घाले तेन्ना दारा भितर ताका कोणें आटापून दवरलो. हांवें म्हणलें, हांगा पर्यान ये, ह्या फुडेंशी उतरूं नाका. हांगासर तुजी गोरविश्ट लारां फुट्टोली. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देव आमचे कडेन उलयला, ताच्या उल्याक आमचो मोगाचो जबाब हे परी. सोर्वेस्पराक दिनवासात ताचो माये मोग मितमेर नासलोलो. परतून म्हणया, सोर्वेस्पराक दिनवासात ताचो माये मोग मितमेर नासलोलो. तारवार बसून कांय जाण दोर्यान भोंवताले. बायल्या व्हडल्या दोर्याचेर आपलो वेपार चलयताले. तांणी पळयली सोर्वेस्पराची कर्तुत्वां आनी सागोरार ताणें केली विस्मिता. सोबाब, सोर्वेस्पराक दिनवासात ताचो माये मोग मितमेर नासलोलो. एका उतरान वादोलाचो वारो ताणें उतयलो आनी दोर्याची लारां उपरासूशी केली. मोलबा पर्यान ते पावले. मागीर कोल सोकला पडले. असल्या आकांतान तांचेर आयलो कांपेरो. सोबाब, सोर्वेस्पराक दिनवासात ताचो माये मोग मितमेर नासलोलो. तेन्ना आपल्या दोळदीरपरान सोर्वेस्पराक तांणी उलो मारलो आनी ताच्या आटाविटेंतल्यान ताणें तांकां निवारले. ताणें वाडोल सुरसुरीत वाऱ्या इतलें तोंड केलें आनी दोर्याची लारां शांत पडली. सोबाब, सोर्वेस्पराक दिनवासात ताचो माये मोग मितमेर नासलोलो. ती तोंड जाली म्हूण पळोवन ते कुशाल जाले. वचूंक सोदताले त्या बोंद्रार ताणें तांकां पावयले. ताच्या मोगा पासत मनशा खातीर केले विस्मिता पासत तांणी सोर्वेस्पराक आर्गां दिवंक फावो. सोबाब, सोर्वेस्पराक दिनवासात ताचो माये मोग मितमेर नासलोलो. बागियोन पावलून कोरीतकारांक बरयलेले दुसरे चिटीवेले वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ताचो मोग आमकां तार दिना, कित्याक एकलो सोगल्या खातीर मेला जाल्यार सोगलीं मेली म्हूण आमकां खात्री आसा. जियेतात ती आपणा खातीर न्हय, पूण आपणा खातीर मरून जिवन जालो ताच्याच खातीर जियोच्याक. तो सोगल्या खातीर मेलो. देखून ह्या फुडें मासा रोगताचे गोटी परमोणे कोणाकूच आमी वळखोनाव. आनी जोरूय एकता आमी क्रिस्ताक मासा रोगताचे गोटी परमोणे जियेताना वळखलो, तरी आतां आनीक आमी ताका तसो वळखोनाव. म्हणटोच
कोणूय क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा तर तो एक नवी रचना. पोरणे गेले आनी आतां सोगले नवे जाले. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. शुभ वर्तमानाक आमची काळजां मनां तयार करूंक सगळीं उबी रावया. सर्वेस पोराक जोही जोय, सर्वेस पोराक जोही जोय, सर्वेस पोराक जोही जोय, सर्वेस पोराक जोही जोय. एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपजलो आनी देव आपले परजेक मेळूंक आयलो. सर्वेस पोराक जोही जोय, सर्वेस पोराक जोही जोय, सर्वेस पोराक जोही जोय, सर्वेस पोराक जोही जोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. मार्कू पोरमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. ओयमा तुका सोम्या. त्याच दिसा सांज जातूच जेजून शिसांक सांगलें, पोलतोडी या. आनी लोकांक थंय सोडून ताका आसुल्लो तसो होड्यांत व्हेलो. ताचे बरोबर आनिकूय होडी आसली. तेन्ना एक व्हड वादोड मोड जालें आनी होडें उदकान बरोसोर ल्हारां होड्याचेर फुट्टालीं. आनी तो वेऱ्याशी उश्याचेर न्हिदलोलो. तांणी ताका उठोवन म्हळें, गुरुजी, आमी बुडटांव, तें तुका कांयच पडूंक ना. आनी उठून ताणें वाऱ्याक बोबाट केली आनी दर्याक म्हळें, थंड जा, शांत राव. आनी वारें थांबलें आनी व्हड थंडाय जाली. मागीर ताणें ताका म्हळें, तुमी इतले भिजूड कित्याक? आजुनूय तुमकां बावाडना? तेन्ना ते जबर भियेले आनी एकामेकाक म्हणूंक लागले, हो कोण जायत? तर वारो आनी दर्या पर्यंत ताचे आयकतात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाकानी तुका क्रिस्ता. अपुरबायेच्या बाबा भयणानो, दर एकल्याक आमकां आमच्या जिविताचो अनुभव वेगवेगळो. कांय जाणांक आमकां आमचें जिवीत म्हणल्यार एक मिस्तेर, लायफ इज अ मिस्ट्री. समजना आमच्या जिविताचो गूट आमकां. कांय जाणांक जिवीत म्हणजे एक अनुभव, इट इज एन एक्सपिरियन्स. आपल्या जिवितांत कितें कितें घडटा ते एक अनुभव कसो तो घेता आनी ह्या अनुभवांतल्यान तो वाडटा. आमकां कांय जाणांक थोड्यां कडेन जिवीत इज अ फान, एक मौजा. एक दिसा खातीर जियेवपाचें, फाल्यां पयला कोणें. एक दीस येता तसो तो सारपाचो, खुशालकायेन जियेवपाचें. थोड्यांक दिसता जिवीत म्हणजे एक माची. लायफ इज अ स्टेज. आमकां देवान ह्या संवसारांत धाडल्यान आमी आमची भुमिका करपाक जाय. जें कितें आमकां देवान आमच्या हातांत दिलां त्या गुणा उद्देशी आमी ह्या संवसारांत ही आमची भुमिका आसा, आमचें एक्टींग आसा, आमचें जिवीत जियेप आसा. म्हणटच ह्या संवसारांत तें जिवीत म्हणजे म्हाका एक माची. जायत फुडें मोगाच्या भावां भयणां, आमकां थोड्यांक जिवीत जावन आसा एक जर्नी, एक यात्रा. वी आर पिलग्रिम्स. आमी ह्या संवसारांत चोलमाक आयल्या. ह्या चोलमांत ह्या संवसारांत आमी जियेंक जाय आनीक एका दिसा आमी आलतोडीतावन आमी पोलतोडी पावपाक जाय. हेंच कितें आज म्हज्या मनांत आयलें जेन्ना ह्या देवाच्या उतराचेर हांव नियाळ करत आसतना उदीक कडेन शिव वर्तमानान जेजू जेन्ना त्याच दिसाक सांज जातूच आपल्या शिसांक सांगता, पोलतोडी या. आय लूक माय लायफ एज अ जर्नी कॉल्ड टू गो टू द अदर सायड. आनी जेन्ना पोलतोडी या म्हणटात तेन्ना जें कितें इल्लेशें त्या दर्या बाबतींत जें कितें घडटा, दॅट बिकम्स माय लायफ्स एक्सपिरियन्स. आमच्या जिविताचो तो एक अनुभव कसो जाता. आनी देखून मोगाच्या भावा म्हयन्यान ह्या अनुभवांत आमी कितें शिकता काय, आज जे परिस्थितींत आमी आसा, जे परिस्थितीन आमचें जिवीत आमी चलयता, तेन्ना ह्या आयच्या शिव वर्तमानान देवाचें उतर आमकां कशे भाशेन उठायता काय, कशे भाशेन जागयता काय, कशे भाशेन ते आमच्या काळजांत रिगता काय. एके वाटेन पयल्या वाचपांत आमकां जॉबाची गजाल आसा
आनी जॉबाचें जिवीत आमी ओळखून जाणाव कशे भाशेन ताच्या जिवितांत कितें आयलें ताचो अनुभव जालो आनी आतां कशे भाशेन देव वादोळांतल्यान किरीत भाशेन ताचेशी उलयता आनी ताका एक ओळख दिता. सर्वेस्पोर देव जो सगळें मांडटा तो जेन्ना दर्यांत वादोळ मोड पासून येता तेन्ना तातूंत पासून शिमो आनी सगळें बांदून हाडटा तो कोण? सर्वेस्पोर देव, पदवेदार तो. जाल्यार आमी दुसऱ्या वाचपान भाग्योन पावलूक आमी पळयता जो म्हणटा क्रिस्ताचो मोग म्हाका आतां थार दिना, हांव क्रिस्ता खातीर जियेता, हांव मी नवी मनशां जाल्यान कित्याक क्रिस्त सगळ्यां खातीर तो मेला. आनी देखून ह्या शिववर्तमान जे जेजू आपल्या शिसां सांगाताक आलतोडितान पोलतोडी वेचेची गजाल करता थंयसर देव किरीत भाशेन आमचे बरोबर आसा ही आमकां खात्री मेळटा. देखून मोगाच्या भावा भयणांनी सोंपुल्ल्या नियाळा जे 2-3 वस्तू आमी आमच्या काळजा मनांत दवरूंक आमी वावरूया. पयली सुवातेर ह्या शिववर्तमानांत आमी पळयता बरोबर आमी आसा, वी आर जर्निंग टुगेदर. जेजून शिसांक म्हणूंक जातालें यू गो युअर वे, आय विल गो माय वे. आतां सांज जाली, चल तुमी वसात खंयच्यानय. पूण आपल्या शिसांक बरोबर घेवन म्हणटा चल या पोलतोडी या, लेट्स गो टू दी अदर सायड्स. आनी अदर सायड म्हणजे उपरांत आमी पळयताले ही एंटर्स इंटू द जेंटायल टेरिटरीज, ऑन बावाड ताच्या नोंगरांनी थंयसर ते भितर सरतात. पूण हांगासर हें म्हणप जेजूचें चल या आमी बरोबर या आमकां शिकयता दॅट वी आर ऑल वन टुगेदर इन दीस वर्ल्ड, जर्निंग टुगेदर. आनी एक चिंतप एकदम गरजेचें म्हत्वाचें आमकां, जसो आमकां मायकल जॅक्सन त्या सोबीत गितांतल्यान म्हणटा वी आर द वर्ल्ड. आमी उपरांत खंयचेय जातीचें जावं, आमी खंयचेच कलराचें जावं, आमी खंयच्याच देशांची जावं, आमची संस्कृताय सगळी वेगळी जावं, बट वी आर ऑल टुगेदर. सो लेट्स हील द वर्ल्ड. आमी बरोबर ह्या संवसारांत मोगाच्या भावा म्हणा ह्या मिसावां खातीर आमकां आपयल्यात. देखून हें मनान घेवप आमकां एकदम गरजेचें. ह्या मारामारीन पासून ह्या पॅन्डेमिकान एक जें कितें आमी इल्लेशें शिकूंक पावल्यात जाल्यार वी ऑल नीड टू टेक केअर ऑफ वन अनदर बाय टेकिंग केअर ऑफ आवर सेल्फ. हांवें म्हजें सगळें पाडपाक जाय, करपाक जाय, कित्याक दुसऱ्याक हांव वायट जायना, दुसऱ्याक आमी ही पिडा दिना जावच्याक म्हणटूच म्हणजे चिंतप येता तें पयलो दुसरो आमी बरोबर टुगेदर. त्या पासून बगोर हें आमकां आयकूंक आयलां टुगेदर वी कॅन फायट दीस व्हायरस. एकलो न्हू, इफ यू आर ऑल वन, इफ यू आर ऑल टुगेदर आमकां आमच्या एकवटांत ही शक्ती आसा की हे मारामारीचेर आमी आड झुजूंक, ही मारामारी ही पिडा पयस करपाक जेन्ना आमी सगळीं एकठांय जाता तेन्ना. आज म्हणटा आमकां जायते फावटी आमचेंच चिंतप येता, हांव म्हजेंच कडेन चिंता, आज हांव म्हजेंच कितें आसा तें पळयता, उपरांत तें दुसरें आसा तें दुसऱ्याचे कडेन कुशीन उरता. पूण थोड्या कोणा तें आपणाचें म्हणटात तेंय सांबाळपाक जायना. आमी आमच्या मंत्री पळय म्हणटा तें आपणाचीच कॉन्स्टिट्युएन्सीज, आपणाचेंच म्हणटात तें म्हणटा, पूण तेंय पाड पडलेलें आसा पळय. आनी असलें जर तर तांचेंच हातांत आसलें तांचें जायना जाल्यार त्यान गोंयचें चिंतले कशें काय, त्या आपणाचे हाचे भायर मुखार कशें चिंतले काय. चिंतले जाल्यार फकत आपलो फायदो, जरी तर तातूंत जर तर तांचो फायदो आसा, तांकां कडेन कितें मेवता जाल्यार तातूंतल्यानूच कडेन ते मागीर दुसऱ्या कितें कडेन चिंतीत कडेन ते बरेपणा खातीर न्हय. आनी ह्या पासत आमी पळयता आमचें सगळें पाड जायत वेता, कित्याक आमी हे भाशेन चिंता देखून हांव म्हजे भाशेन, हांव म्हजें करून. देखून आयच्या शिववर्तमानान आयचें आमकां दाखयता की आमी एकामेकाचे आमी बरोबर, वी आर ऑल टुगेदर. आनी इट इज ओन्ली वेन वी आर टुगेदर दॅट वी कॅन एचीव आवर गोल्स. आमी आमच्या डॅस्टिनेशनाचेर आमी पावोंक शकतात, सोलामती आमी पावोंक शकतात, आमी एकवटान एकचारान मुखार वेचीत जाल्यार. दुसरी वस्त मोगाच्या बाबा भयणा हांगासर आमकां जें कितें शिकयता तें म्हणटात ते स्टॉर्म्स, डिफिकल्टीज. आयच्या शिववर्तमान आमकां शिकयता आर पार्ट ऑफ आवर जर्नी. जेन्ना त्या दर्यांत भितर सरलेले तेन्ना वादळ मोडान ते भितर सरूंक ना, एवरीथींग वॉज काम, सगळें थाऱ्यार आसलेलें. पूण मुखार वेता वेता ते वादळ मोडाक सांपडले पळय थंयसर. आनी आमकां दाखयता की मोगाच्या बाबा भयणान ह्या जिवितांत आमचे कश्ट, वादळ मोडां म्हणटात तीं आर पार्ट ऑफ आवर ग्रोथ, दे आर ऑन आवर पार्ट ऑफ आवर जर्नी. आमी यात्रेकार आसतना आमी वेतना थंयसर आमचे बरोबर ही वादळ मोडां बरोबर आसतात. आनी देखून जें कितें हांगासर आमी पळयता तें मोगाच्या बाबा भयणान एके भाशेन आमच्या जिविताचे अनुभव. ते देव नोको आसलेलो काय, तो थंयसर वेरेशें सुस्त न्हिदलेलो आसा अशें दिसता. बट ही वॉज ऑल्सो लायक वन ऑफ देम. घडये तांकां दिसत हो खारवी न्हू, देखून तो सुसेगाद न्हिदला घडये जायत. आमकां खारव्यांक ह्या दर्याचो अनुभव आसा अशें मनांत येवं येतालें म्हणटा. आनी हाका लागून मोगाच्या भाव भयण आमी पळयता ह्या वादळ मोडा कडेन वेगवेगळ्या तरेचे अनुभव जातात.
वी आर ह्युमन्स. आमच्या जिवितांत वेगवेगळी वादोडमोडां येता आसतना ही उचांबोडां इल्ली आसतलीच. आनी ही उचांबोडां जरी तर आमी गुरुजी अशें म्हणलें तूं न्हिदलाय, तुका आमकां मातशें आमचें कांय पडून वचूंक ना, आय वूड से इट्स ओके टू से. जायते फावटी आमच्या जिवितांत वादोडमोडां येता आसतना फुडें असलें आमचें चिंतप जाता, येता सायबा तूं हें पळय नाय, तुका हें दिश्टी पळय ना, तुका आमच्या मातूय पडोन वचोंक ना, तुका आमच्या चुरचुरे ना. अशें जाता तेन्ना तूं ओगोच बसून आसा, तूं ओगोच न्हिदलाय थंयसर. भावना ती आमची ह्या वादोड मोडान थोडे फावटी मनशाच्या हातून ते भायर सरता. आनी जेजू पळय ताचेर व्हडलें लक्ष घालिना. पयलें जें कितें थारावंक जाय तें तो थारायता आनी उपरांत आपलेंय कितें जबाब दिवपाचो आसा तो जबाब दिता. पूण हांगासर ह्या तांच्या वादोड मोडान जें कितें तांची भावना पळय जातात तातूंत देव तांचे बरोबर आसा. हें आमी ओळखून घेवपाक एकदम गरजेचें. ते गॉड इज वीथ अस. की असले परिस्थितींनी जेन्ना ओखलें आमचें चिंतप जाता तेन्ना पासून देव आमचे बरोबर जियेता, देव आमचे बरोबर आसा ही खात्री ह्या आयच्या वाचपांनी आमकां मेळटा. तीच ती खात्री देव जॉबाक दिवपाक सोदता. तूं तुजो भावार्थ साणी नाका हो सर्वेस्पर देव आसा जो सगळें थारायता. वादोड मोड ताच्या हातांत आसा, तो देव तो. तर मोगाच्या बाबा भयणानो, आमच्या जिविताच्या यात्रेन असल्यो घडण्यो आमकां घडून येतात, असलें आमचें जिवीत जाता, असलो आमचो अनुभव जाता तेन्ना असलें कितेंय जरी तर आमची भावना अशी तशी जाली जाल्यार तातूंत पासून देवाचो मोग आमी चाकूंक, देवाची काकलूत आनी आसलें चाकूंक ह्या आयच्या शिव वर्तमान आमकां आपयता. आनी तिसले सुवातेर आमी कितेंच भाशेन पळयता हांगासर जेजूचो जबाब. तुमी इतले बेजूड कित्याक? मोगाच्या भावा भयणानो, जेजूचें म्हणचें आसलें कित्याक यू ऑल आर एक्सपर्ट्स इन द सी. तुमी फिशरमॅन, तुमकां वादोड मोडाचो सुमार आसा. तुमी इतले आकांतले कित्याक ते? आनी त्या पासून जेजू हें जेन्ना म्हणटा तेन्ना तांचो भावार्थ अदीक तो तिरायता आनी अदीक भावार्थ तिरावून तांकां ह्या तांच्या अनुभवान पासून ताका देवाची गरज आसा अशें सिद्ध जाता. आनी देखून देव मोगाच्या भावा भयणानो, आमी पळयता देव जेन्ना सगळें थारायता तेन्ना वादोड मोड थोडायता तेन्ना ते अजाप जावन म्हणटात हो आनी कोण? वारो आनी दर्या पर्यंत ताचें आयकता. असलो आमचो भावार्थ खोल ह्या आमच्या जिविताच्या यात्रेन देव आमी उदीक वाडोवंक तो आमकां आपयता. आनी त्या पासून मोगाच्या बाबा भयणानो, आमी आमच्या सगळ्या कार्यान कितले हुशार म्हणून पासून जाले तर जाल्यार तातूंत देवाचे कृपेची गरज आसा आनी तातूंतल्यानूच आमचो भावार्थ अदीक गोड जाता हें आज आमी शिकूंक पावता. आनी त्या पासून ह्या जिविताच्या यात्रेन ते आपल्या जाग्यार पावता आसतना आमी पळयता जें कितें दर्या बाबतींत घडलें तें म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत घडटा. पूण आमचे बरोबर आमचो देव आसा. उबी रावया. आमचो भावार्थ बरोबर उच्चारून म्हणुया. सत मानता देवाक, स्वर पदवीदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं संभवलो, आंगवार मरेतान जल्मलो, पोंस प्रातकाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, नेमोद्या देंवलो, दुसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, स्वर पदवीदार त्या बापाच्या उजव्याक बसला, तुयतां जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसुणी, कुडीचें जिवन पूण सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या वादोड मोडान सदांच आमी देवाक सोदूंक, देवाच्या आसणे आमी भोगूंक, आमचो भावार्थ आमी तिरावंक आमची मागणी बापा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी विस्वासाचे मनीस जावन आनी आपल्या जिवितान आडकोडी येता तेन्ना आपूण भावार्थाचे नमुणे जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या देश कारभाऱ्यांनी आपल्या हातान घातलेलो वावर देवा कडसून येता म्हूण उगडास दवरून हे कोविड-19 पिडेच्या वेळार पोरजे खातीर बरे उपाय काडूंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या दोतोरांक आनी नर्सीक हे महामारींत इतली मरणां पडून निराशीपण आयलां, तर तांणी जिविताच्या घडणाराचेर विस्वास दवरून
आपले कार्य करीत रावंक देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या तुझ्या भुरग्याची भुरग्याची मागणी मागणी आयक आयक, आमची आमची काकलूत कर. आमच्या जिवितांत वायट आयला तेन्ना देवाक आमी पडूंक ना हें चिंतप पयस करूंक, पूण देव आमकां सदांच राखता आनी सांबाळटा आनी आमच्या जिविताक ताचो एक प्लॅन आसा म्हूण उगडास करूंक आमचो भावार्थ वाडय म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक आमची काकलूत कर. आमच्या काळजाच्या ओगेपणांत आमच्योच गरजो आमी बापा मुखार हाडुया. जे परिस्थितींत आमी ह्या वेळार आसा, जो आमच्या जिवितांतले दूख, वादळ मोडां, कोश्ट, आडकोड्यो हे सगळे देव आमचे बरोबर आसा हें वळखून बापाक भेटोवया. सर्गीच्या मोगाळ बापा, हें सगळ्यांचे आमी तुज्या मुखार हाडटा, जे आमच्या उतरांनी उचारलेले, जो आमच्या काळजा मनांनी गुप्तीन तुका उबारलोले, ताचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. आनी तुजेच कृपेन ह्या आमच्या यात्रेन भावार्थान आमी पावलां मारूंक आमकां आदार दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. म्हज्या भयणी भावांनो, ह्या मोशानीक तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आपल्या पवित्र सभेच्या आदारांक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमचो वाखाणणेचो योद्न मानून घे. ह्या योजना वरवीं आमच्या अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशी तुका मानता तसली जावं आमच्या काळजाची भोक्ती. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारूया, आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनीक सासनाच्या देवा, सर्व काळे आनीक सर्वताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनीक आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनोद शब्दा वरवीं तुवें सगलें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्मे उदोरी आंकवार मारे, पवित्र आत्मे वरवीं आंकवार मारेचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र पर्जा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनीक सोमेस भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. Povit, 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 dal paraco sorvespor tu, sorgani sosar bola, duja voi bova. Un sorgi tu casoi soi, sorgi tu casoi soi, sorvespora ceravi, pietà da casoi.
सोर्गी तुका सोयसो सोर्गी तुका सोयसो बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी खातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसोन मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाफाळताचो गुटपूर गोठुया. तुझ्या खुर्सानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या पोरसोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती, बागेवन जुजे तिचो पोती, बागेवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर, बागेवन आग्नेस, बागेवन फ्रांसीक शावियर आनी बागेवन जुजेवाचा सांगाता ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. बाबा भयणानो, आमी आल तोडितान पोल तोडी वेता. ही आमच्या जिविताच्या यात्रेंत आमकां वादोड मोडां जिवितान कश्ट दूख आसा तेन्ना देव आमचे बरोबर आसा. आमचो भावार्थ अदीक देवाचेर आमी तिरावूंक जेजून शिकयलेल्या मागण्यांत आमकां कृपा मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताणलें पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजगोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दीत आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जोची येताय आनी राजभर चलयताय सासनाच्या ससनांक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. माये मोगान एकामेकाक जेजूची शांती वांटुया. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेडये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. जो वारो आनी दर्या थोंडायता तसोर पदवीदार देव हो पळय. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थया. दयाळ बापा, तुज्या पुताच्या ओमळीक कुडी रोगताच्या जेवणान तूं आमकां तुज्या जिवान नवी करताय. परतून परतून ह्या जेवणान भोगतीन वांटो घेवन सासणाचें सूख आमकां खात्रीन मेळो अशें कर. हें आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालून आमेन. वचून येयात. आमच्या जिविताच्या वादळ मळान देव आमच्या सांगाता आसा हे खात्रेन जिवंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जिवितांतले वादळ मारता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव दुर्या वडे हालता दवरता तोचे
संसार घालयता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव जेन्ना कोसो मुजेर येता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव कोण म्हजेर लढाय मारता आनी म्हजी शक्ती देंवता तेन्ना म्हज्या आदाराक